आणि श्याम कोण? ओके. येस. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेचें कारण म्हटल्यार एक पंचायत जी एक सेल्फ गव्हर्नन्स बॉडी म्हणून आमी पळयता, ज्या पंचायतीचेर आख्खो गांव जो आसा तो गांव डिपेंड आसता, तेजे डेव्हलपमेंटाक लागून, त्या गांवच्या विकासाक लागून, त्या गांवच्या उदरगतीक लागून. पूण जेन्ना तीच पंचायत घोटाळे करता, तीच पंचायत कायदो फॉलो करिना, तीच पंचायत जेन्ना लोकांक पिशान काडटा, तेन्ना तेचो इफेक्ट डायरेक्ट गांवच्या प्रत्येक मतदाराचेर, गांवच्या प्रत्येक मनशाचेर जाता. आयज आमच्या वांगडा आसा विश्वेश नायक, अजय खोलकर आनी अनिश नायक. अशीच एक पंचायत म्हटल्यार लाटांबासे पंचायत, बिचोली कॉन्स्टिट्युएन्सीची. ही जी पंचायत आसा तेतूंत भरपूरशे गांव येता आनी बरी व्हडली पंचायत. ह्या पंचायतीन कशे घोटाळे चलता, ह्या पंचायतीन कशे कायद्या वांगडा खेळटात, कशी फॉर्जरी करतात, कशे लोकांक पिशान काडटा, हे आयज आमी तुमच्या फुड्यान दवरतले. आमचो बिचोलीचो कॉर्डिनेटर अनिश नायक हो कंटिन्युअस आतां म्हाका दिसता एक 2 वर्सां तरी जालीं कंटिन्युअस तो पंचायतीन वावरत आसा, पंचायतीन आरटीआय फायल करीत आसा. इलिगल कितें जाता तेच्या अगेन्स्ट तो आवाज काडटा. आमची जी टीम आसा तांकां घेवन तो आरटीआय फायल करता, ग्रामसभेक तो रेजोल्युशन्स पास करून घेता. आनी अशेंच तेंचें जें काम चालू आसलें तें काम चालू आसतना तांकां थोडे डिस्क्रिपन्सीज मेळ्ळे, थोडे इलिगलिटीज तांकां मेळ्ळे. ते इलिगलिटीज जे आसा ते इलिगलिटीज तुमच्या फुड्यान दवरपाक आयज आमी येयल्या. आयज सगळ्या लोकांक आमी दाखयतले, गोंयांक दाखयतले की कशें हे जे पंचायत बॉडी आसा, कसो सरपंच आनी कसो सेक्रेटरी हे दोगूय वांगडा मेळोन कशे लोकांक पिशान काडटा आनी कशे आपल्या पावराचो जो आसा तो मिसयूज करता. आमी पळयला कितली वर्सां जाली ग्रामपंचायतीन हे सेक्रेटरी आनी सरपंच हेंची जी जोडी आहा ती कशी मेळोन काम करता आनी कशें गांवाचो गांवाचें डिस्ट्रक्शन करता, गांवाची वाड लायता आनी गांवची जी उदरगत आहा ती बंद करून दवरता. हांव मागता अनिश नायका कडेन की तेणे हो जो फूल जो एपिसोड आसा, नाजाल्यार फूल जी तेणी तेंच्यांनी आरटीआय काडून जें इन्फॉर्मेशन काडला आनी हो जो फूल घोटाळो आसा, इलिगलिटी आहा, ते तेणी प्रेसा फुडें दवरचें. नमस्कार सगळ्यांक. हे जेन्ना आमच्या लक्षांत जेन्ना येयलें लाटंबर्से पंचायतीन इतके इलिगलिटीज चलता, इतके फटींगपणां चलता म्हणून, सो हे आमी एक 3 क्वेश्चनान एक डिवायड केला. सो सगळ्यात पयलीं म्हणजे जून मे म्हयन्यान जेन्ना आमची ग्रामसभा डिक्लेअर जाली 29 मे 2022, लाटंबर्से पंचायतीची ऑर्डिनरी ग्रामसभा जेन्ना डिक्लेअर जाली आनी एज पर रुल्स ते भितर जे आमकां एज अ ग्रामस्थ म्हणून आमकां जे प्रपोजल्स घालपाक मेळटा ताका 3-4 दीस पयलीं घालचे पडटा. सो एकॉर्डिंगली 26 मे 2022, ऑलमोस्ट 3 दीस पयलीं आमी खुबशे प्रपोजल्स घातले जे डिस्कशनाक घेवपाक जाय आनी आमकां ते रेजोल्युशन्स पास करून घेवपाक जाय आसले ग्रामसभेक. सो भितर एक एक प्रपोजल, एक पॉयंट जो आसलेलो तो म्हणजे no NOCs construction licence should be issued to any migrant for construction purpose. म्हणजे खंयच्याच जो परप्रांतीय आसा ताका आमच्या पंचायतीन कसलोच बिझनस लायसन्स जावं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाचो ना, अशें आमी एक प्रपोजल घातलेलो. आनी एकॉर्डिंगली जी ग्रामसभा जाली 29 तारखेक, भितर तो डिस्कशनाक येयलो. डिस्कशनाक येयल्या उपरांत तेजेर डिस्कशन जालें, आर्ग्युमेंट जाले आनी फायनली तेंचे पंचायतीन तो मान्य करून घेतलो आनी आमकां सांगलें की हे जे तुमचें रेजोल्युशन आहा हें आमी मान्य करता म्हणून. आनी एकॉर्डिंगली तेंच्यांनी ते सेक्रेटरी मिनिट्सान बरयलें अशें आमकां दिसलें, कित्याक तो कितें बरयता तें आमकां कांय दिसना, तो ऑपोजीट सायडीन आसता, तेणी बरयलें तें जालें. तेचे उपरांत आमी 10 तारखेक, म्हणजे ऑलमोस्ट एक कितें अशें एज पर रूल 7 दिसां भितर तेंच्यांनी मिनिट्स सगळे ते रेडी करपाक जाय. म्हणजे पब्लीक डोमेनार वचपाक जाय ते. पूण तेंचे कितें कारणा खातीर तेंचो स्टाफ शॉर्टेज आनी कितें तेंचे रिजन सांगले म्हणून आमी ऑलमोस्ट तांकां 10-11 दीस दिले. 10 तारखेक जुनाचे आमी एप्लिकेशन घातलें आनी आमचो जो रायट आसा आनी आमी तांकां सांगलें की ते मिनिट्स आसा जे ग्रामसभेचे ते आमकां दिवपाचे म्हणून. आनी जेन्ना ते मिनिट्स जेन्ना आमी आमच्या हातीन जेन्ना पडले तेन्ना एक शॉकिंग गजाल आमच्या लक्षात येयली भितर, ती म्हणजे जो पॉयंट जो आमी तुका सांगलो, आमी जो प्रपोजल घातलेलो एक no NOC construction licence should be given to any migrant for business purpose म्हणून ऑर कन्स्ट्रक्शन पर्पज. सो तेन्ना सेक्रेटरीन जो भितर बरयलो मिनिट्स भितर तो सांगता तेणी क्लियर कट बरयला मुस्लीम समाज व्यक्तीच्या घर समाजाच्या व्यक्तींना घर बांधकाम करण्यास अर्ज ग्रामपंचायतीकडून सादर केल्यास या ग्रामपंचायतीन ते देऊ नये असा ठराव घेण्यात आला आहे. आम्ही हेतून खंय खंयचे रिलिजन जावं खंयचे कास्ट मेन्शन करूंक नासले, आमी क्लियर कट मायग्रंट म्हणटाले भितर, पूण ह्या मिनिट्सान तेणी मुस्लीम बांधव म्हणून म्हणलें मुस्लीम. सो खंय ना खंय कित्या खातीर तेंच्यांनी केलें, कितें तेंचें इंटेन्शन आसलें आमकां खबर ना. आमी जेन्ना मिनिट्स हे वाचले तेन्ना नेक्स्ट डे आमचो भुरगो हे मिनिट्स घेवन सेक्रेटरी कडेन गेलो क्वेश्चन करपाक. आमी हो जो प्रपोजल आसलो तोय घेवन गेलो आनी हे मिनिट्सूय घेवन गेलो, ताका विचारलें आनी इवन आमी ते रिकॉर्ड केले. आमची जी जीपी न्यूज आसा तेचेर फूल लायव्ह ते रिकॉर्डिंग आसा आमच्या कडेन. सो आमी ताका विचारलें आमी जो पॉयंट घातलेलो आनी आमचे डिस्कस जाल्ले ग्रामसभे सभेच्या फुड्यान आनी तुवें हे मिनिट्सान कितें बरयलां आमी ताका क्वेश्चन केलो. त्या टायमार तो ओगीच रावलो, ताणें आन्सर नासलेलें. तो म्हणपाक लागलो आपणाक मातसो टायम दी. आनी तेचे उपरांत तेणी आमच्या फुड्यान त्या भुरग्याच्या फुड्यान जी तेची जे मिनिट्स आसलेले तेचे जे तेचे ऑफिशियल मिनिट्स आसलेले तेचेर तेणी आमच्या फुडें व्हायटींग लायलें. व्हायटींग लावन ही ओरिजिनल कॉपी जी आमी मिनिट्स मागले तेन्ना मेळिल्ली आनी ही तेची सेकंड कॉपी तो स्टॅम्प मारून तेणी दिला आपलो सेक्रेटरी स्टॅम्प मारून आनी व्हायटींग लावन तेणी आउटसायड गोवन ते मुस्लीम बांधव ते उडयले नांव आनी आउटसायड गोवन घातले आनी स्टॅम्प मारलो आमचो. सो ही हांगा ते मेन म्हणजे हांगा तेजी व्हडली तेजी फ्रॉड जाता, एक व्हायलेशन जाता पंचायत राज एक्टाचो. जर ग्रामसभेक जर तेजी कितें मिस्टेक अशें मानया की तेणी मिस्टेकीन बरयलें कशें, जर मिस्टेकीन जर बरयलें जाल्यार ती नेक्स्ट ग्रामसभा थंय तेणी हो इशू हाडपाक जाय आपल्याला, थंय करेक्शन करपाक जाय आसलें. असल्यानी आमकां डावट पडटा की हे जर तो करेक्शन करपाक शकता व्हायटींग लावन, अशें तो आनी कितें आमी जे कितें रेजोल्युशन्स घेता, जे ठराव घेता तेजेर आनी तो व्हायटींग लावन कितें करपाक शकता हे आमी आतां नोट केलें आनी विचारलें म्हणून आमकां लक्षात येयलें आमच्या. सो हो एक जालो मॅटर. सो तेचे उपरांत फर्निश कर म्हणून आमकां फक्त इतकें कळपाक जाय आसलें की हे जे व्हायटींग जे लायला फक्त आपल्या कॉपी ऑफिस कॉपीचेरूच लायला काय बीडीओक दिला तेचेर कितें आसा तें आमकां कळपाक जाय आसलें. जे मुस्लीम बांधव म्हणून आसा काय मायनर्स म्हणून आसा तें आमकां कळपाक जाय आसलें. म्हणून आमी आरटीआय घातली. हो जेन्ना आरटीआय घातली ऑलमोस्ट 4 म्हयन्या उपरांत 7 दिसांनी पावपाक जाय तेन्ना आमच्या आरटीआयचेर जो बिचोलचो बीडीओ आसा तेणी पंचायतीक एक मेमोरेंडम काडलो आनी ह्या मेमोरेंडम तो क्लियर कट सांगता की जी आरटीआय जी सॉरी जी मिनिट्स ताका पावपाक जाय 7 दिसांनी ताका पावोंक ना म्हणून आनी इमिजिएटली तेंचे ताका तेंचे डायरेक्ट केले बीडीओन पंचायतीक तुमी ताका जो आरटीआय एप्लिकंटा ताका ती फर्निश करची म्हणून. सो हेच्या वयल्यान इतकें कळटा की जितकी पंचायत जबाबदार आसा जितको तितलो हो बिचोलचो बीडीओ जबाबदार आसा. हो बिचोलचो बीडीओ 3 म्हयने कितें करतालो, जेन्ना आमी आरटीआय घालून मागले तेन्ना ताका कळटा की तेचे कडेन ते मिनिट्स पावोंक ना म्हणून, जे 7 दिसांत पावपाक जाय, जर पावोंक ना जाल्यार बीडीओन तेन्ना ताका मेमोरेंडम काडपाक जाय आसलो. आमच्या लेटराक तेणी वाट पळोवपाची नासलेली. तो 3 म्हयन्या उपरांत जेन्ना ताका कळटा की आपल्याकडे पावोंक ना तेन्ना हो ताका मेमोरेंडम काडटा आनी सांगता की अशें अशें चल्लां, सो तूं ताका बेगीनच्या बेगीन ते एप्लिकंटाक ती आरटीआय फर्निश कर म्हणून. सो हो आनी एक फ्रॉड, जो हे आनी एक व्हडलें मेन सारकें मेजर व्हायलेशन पंचायत राज एक्टाचें. सो जे तेंच्यांनी केलां हे एक तर व्हायटींग लायला ते आनी सेकंड तेंच्यांनी ते कायद्या प्रमाणे जे मिनिट्स पावपाक जाय ते तेंच्यांनी पावोंक ना. सो हो जालो एक विशय. सो आतां तुमकां सेकंड विशया कडेन येता. सेकंड म्हणजे जेन्ना आतां आमची लास्ट ऑक्टोबराची जी आमची फोर्टनायट मिटींग जाली, आमचे भुरगे एवरी फोर्टनायट मिटींगेक एक्टीव आसता आनी ते पार्टिसिपेट करता. जो आमचो रूल 10 प्रमाणे जो पंचायत राज प्रमाणे जो आमकां रायट आसा त्या प्रमाणे आमी एवरी फोर्टनायट मिटींग आमचे कोण ना कोण भुरगे जे अवेलेबल आसा ते अपियर जाता ताका आनी आमकां उलोवंक रायट नासता पूण आमकां थंय ऑब्जर्व करपाक आमकां रायट आसता. सो तेच्या प्रमाणे जेन्ना 17 तारखेक ऑक्टोबराच्या एक फोर्टनायट मिटींग डिक्लेअर जाली, एकॉर्डिंगली 10 तारखेक ऑक्टोबराच्या आमच्या एक 3 भुरग्यांनी एज पर रूल 10 आपले एप्लिकेशन घातलें आनी परमिशन मागलें की आमकां ह्या फोर्टनायट मिटींग जी जावपाची आसा ताका परमिशन दिवचें म्हणून, आनी परमिशन घातलें, एप्लाय केलें परमिशनाक. आनी तेच्या उपरांत 13 तारखेक म्हणजे 3 दिसांनी एप्लिकेशन घालून 3 दिसांनी आमकां पंचायती कडल्यान एक लेटर येता आनी ह्या लेटरान पंचायत ते आमकां आमकां पंचायत अशें सांगता की With reference to your application dated so and so, this is to inform you that the panchayat body has unanimously decided to hold a fortnightly panchayat meeting to be held on 17/10/2022 in camera only म्हणून, only in the presence of elected member of the panchayat, excluding the members of public. Hence your request to sit or participate in the above meeting cannot be considered. So ह्या पासून आमकां इतकेंच कळटा की आमकां तेंच्यांनी परमिशन दिवंक ना, जे जे कायद्यान आसा. आनी पूण तेणी क्लियर सांगला की इन कॅमेरा ही जातली मिटींग म्हणून, म्हणजे रिकॉर्ड जातली म्हणून ती. सो आमचोय टायम, आमकां दिसलें की आमचो हितून टायम वेस्ट जावचो ना. आमी डायरेक्ट जेन्ना मिटींग कंडक्ट जातली तेच्या उपरांत आमी एप्लिकेशन जातलें आनी ती व्हिडियोची फुटेज मागतले आनी मिनिट्स मागतले म्हणून. सो आमी ओगी रावले. सो 17 तारखेक जेन्ना ही मिटींग, जी फोर्टनायट मिटींग जाली, ज्या ज्या मिटिंगेक आमकां तेंच्यांनी बसोंक दिवंक ना, तेच्या उपरांत इवनींग सेम डे 17 तारखेक इवनींग आमी 2 लेटर आनी इन्वर्ट केली पंचायतीन, लाटंबोर्से पंचायतीन. फर्स्ट लेटर जे आसलेले तेतून आमी मागले, हे जे तुमी युनॅनिमसली जे डिसिजन घेतला म्हणून सांगला आमकां बसोन पार्टिसिपेट करपाचें न्हू म्हणून, ते काय तुमी वर्बली घेवपाक शकना. तेका तेच्या खातीर तुमकां एक सेपरेट मिटींग कॉल आवट करची पडटा. सो ही मिटींग केन्ना कॉल आवट जाली हेची आमी डिटेल्स मागले, जी जी नोटीस आसा ती आमकां दिवची तुमी म्हणून, आनी त्या मिटिंगेचे मिनिट्स आमकां दिवचे म्हणून, कित्याक तुमी ऑलरेडी आमकां इन रिटर्न दिला न्ही की ऑलरेडी तुमी डिसिजन घेतला, युनॅनिमस डिसिजन घेतला म्हणून. सो ह्या ह्या लेटराचेर आमकां पंचायतीन जो हे केलो रिप्लाय, भितर पंचायत आमकां सांगता की the panchayat meeting is not called. आता हांगा तेणी आमकां सांगला की ऑलरेडी आमी ती डिसिजन घेतला म्हणून 13 तारखेर लेटर हांगा सांगता आमकां, रिप्लाय आमकां येता, the panchayat meeting is not called as it is orally decided among 7 members of the panchayat. त्याच्या ओरली डिसायडेड म्हणजे मिनिंग कितें, म्हणजे कशें तुमी कॉल कॉन्फरन्स आहा काय वाटेर खंय मेळोन अशें डिसिजन घेतले. पंचायतीची एवरी मिटींग तुमी कॉल आवट करपाक जाय की पब्लीक आसपाक जाय, लोकांक कळपाक जाय. सो हेंच्यांनी एक्चुअली सांगपाचें म्हणल्यार ही मिटींग केन्ना जावपूच ना. आमकां फक्त आमच्या रायटा कडल्यान डिप्रायव करपाक, आमकां पयस दवरपाक, आमकां जे मिटिंगेन डिस्कशन केलें जाता तें कळोंक जायना म्हणून तेंच्यांनी हे फटींगपणां केली आनी हे लेटर काडलें. आनी जेन्ना आमी एप्लिकेशन घातलें जेन्ना आन्सर ना तेन्ना तेंच्यांनी हे फेक लेटर काडलें आनी सांगलें आमी ओरली घेतलें म्हणून डिसिजन. ते इटसेल्फ एक व्हडलें वायलेशन जाता. आनी सेकंडली आमी आनीक लेटर जे घातले 17 तारखेक, भितर आमी मागली की जी फोर्टनायट मिटींग जी कंडक्ट जाली तेचे आमकां मिनिट्स प्रोड्यूस कर आनी व्हिडिओ फुटेज दी म्हणून, कित्याक तुमी लेटरान सांगला की तुमकां बसूंक रायट ना, पूण आमी ती रिकॉर्ड करतले इन कॅमेरा म्हणून. सो ती आमी आरटीआय घातले, एप्लिकेशन घातले. सो ती जेन्ना आमी हे घातले एप्लिकेशन तेन्ना आमकां तेंच्यांनी हे दिलो reply, with reference to your above cited subject I am here to inform you that with reference to your letter I am furnishing the minutes of the fortnight meeting held on 17. Minutes म्हाका तेंणी दिले. Further to state that camera footage is not recorded in the said meeting. आता तुम्हीच सांगता तुम्ही हे मिटींग आमकां तुमी बसोवंक दिना, आमी रिकॉर्ड करतले म्हणून, आनी तुमी 4 दिसांनी एक लेटर काडटले आमकां सांगता की व्हिडिओ फुटेज अवेलेबल ना, आमी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करूंक ना म्हणून. सो कितकी म्हणून हे लाटंबोर्से पंचायत कसली म्हणून फटींगपणां करता आनी कित्या खातीर, कितें लिपोवपाक सोदता, अशें कितें म्हणून त्या फोर्टनायट मिटिंगेन कितें म्हणून डिस्कशन जाता. जे प्रमाणे आमची नॉलेज आहा, आमकां जो कायद्याची समज आहा त्या प्रमाणे गांवाची भितर उदरगत कितें जावपाक जाय, कोणाक परमिशन दिवपाक जाय, कोणाक एनओसी दिवपाक जाय, आनी कितें डिव्हलपमेंट कितें जावपाचें आहा तेच्या बद्दल डिस्कशन जाता. हेंच्या घरा कडेन कांय डिस्कशन जायना. सो आमकां हेंच्यांनी खंयच्या बेजीसार भायर दवरलें आनी ही फटींग जी हें काडला हेंच्यांनी फ्रॉडपणा जी केला ही खंयच्या बेजीसार केला. आनी सेकंडली हो जो डिस्कशन जालें आमकां बसोवपाचें काय ना तें, आमच्या एप्लिकंटांक बसोवपाचें काय ना तें, हो फर्स्ट टायम त्या ज्या 17 तारखेच्या मिटिंगेक आमी एप्लाय केल्ले त्या मिटिंगेक फर्स्ट टायम हो टॉपीक तेंच्यांनी काडलो. मिनिट्सान आमचे कडेन आसा बरयल्लें, हेतून तेणी क्लियर कट बरयला हे फर्स्ट टायम डिस्कशनाक येता म्हणून. म्हणजे हेन्सफोर्थ जर कोणी एप्लिकेशन घातलें फोर्टनायट मिटिंगेक तांकां बसोवन दिवपाचें काय ना. आनी तेंच्यांनी क्लियर कट आमी एग्जाम्पल मेन्शन करून बरयला की हेच्या फुडें जर एप्लिकेशना कोणाची येयली फोर्टनायट मिटिंगेक जर 5 हे एग्जाम्पल दिवन बरयला, जर 5 जर एप्लिकेशनां फॉर एग्जाम्पल येयली जाल्यार एनी 2 will be considered म्हणून. सो हे जे आतां जे सांगता आमी 2 जाणांक बसयतले, 5 येयले जाल्यार 2 जाणांक बसयतले, खंयच्या बेजीसार खंयच्या बेजीसार तुमी 3 जाणां भायर मारतले हें म्हाका कळना. आतां फोर्टनायट मिटींग म्हणजे सगळ्या खातीर ओपन आसपाक जाय ती, आनी ओपन जाल्यार तुमी रिकॉर्ड करपाक जाय, तुमी रिकॉर्डूय करिना. आनी पयल्यान हे आनी व्हायलेशन रूल 10 पंचायत राज एक्टाचे, तुमी खंयच्या बेजीसार तुमकां कायदो चेंज करपाचो, कायदो मोडपाचो रायट कोणी दिला ह्या पंचायतीक कोणी? हे आतां कायद्याच्या वयर समजता आपणाक आमकां खबर ना. हेचेर क्लियर कट सांगला की 5 एप्लिकेशन जाल्यार 2 जाणांक दितले म्हणून, हे इटसेल्फ आनी व्हायलेशन. सो इतकी फ्रॉडपणा पंचायतीन चल्ली आसा. आतां कितें हें लिपोवपाक सोदता, कितें करप्शन करपाक सोदता आमकां खबर ना. तशेंच आनी व्हडलें व्हायलेशन म्हणजे तो थर्ड टॉपीक आसा तो म्हणजे ही जेन्ना आमी ही जेन्ना तेंच्यांनी फ्रॉड केले सगळे आनी आमी जेन्ना ही एप्लिकेशनां घातली तेंकां आनी ती फोर्टनायट मिटिंगेचे मिनिट्स मागले आनी त्या मिटिंगेचे जे युनॅनिमस डिसिजन घेतला म्हणून सांगले, हे दोन्ही जेन्ना आमी तेचेर रिप्लाय मागलो तेन्ना आमच्या अशें लक्षात येयलें की आमकां जी दोन्ही लेटरां काडली तेंच्यांनी, हेचेर जो स्टॅम्प आसा, रबर स्टॅम्प जो सील आसा हो आसा सेक्रेटरीचो, पंचायत सेक्रेटरी. पूण जी सिग्नेचर आसा ह्या दोन्ही लेटरां सिग्नेचर जी आसा ही सरपंच सिग्नेचर आसा. म्हणजे हेतून इतकेंच कळटा की हो सरपंच आपणाक सेक्रेटरीकूच पावरफूल समजता, जावं आपल्याक तो पंचायत आपल्या अंडर समजता काय आपल्या आपूण कोण तो सुपिरियर समजता खबर ना. तो आयज सेक्रेटरीची सुद्दां पावर आयज हायजॅक करपाक सोदता, ऑलरेडी केल्ली आसा तेणी. ही सरपंचाची सायन आनी स्टॅम्प सेक्रेटरीचो, म्हणजे कितें म्हणून हेका कितें म्हणपाचें आनी हेचेर कशें कितें आमकां काय हेचेर आतां म्हाज्या एक्चुअली शब्द ना हेका हेका कितें म्हणून हेका सांगपाचें तें. सो आमी जे लिगली जे हेचेर कितें कंप्लेन करपाक जाय, जे आमचे लिगल टीम ऑलरेडी हेचेर काम चालू आसा, आमी कंप्लेन करतले. सो ऑथॉरिटी कडेन मागता हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. हे येदे व्हडले फ्रॉड आसा, हे मिसयूज ऑफ पावर, हे तेणी आयज सेक्रेटरीचो पावर तेणी हायजॅक केला. फाल्यां हो आनी कोणाचो स्टॅम्प मेळटलो एका बीडीओचो मेळटलो, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचो, तो मारतलो स्टॅम्प, आपलो सायन मारतलो आनी लोकांक फटयतलो गांवांक. तर आमी मातशे एक्टीव आसलेले, बाकीचे लेटरां आमी जी सायन वेरीफाय केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की हो सरपंच सेक्रेटरीच्या स्टॅम्पार आपूण मारता सायन म्हणून. सो फाल्यां कोणाकूय कितें लेटरां काडटलो आनी आपूण मारतलो सायन. सो हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. आनी तशेंच आमचे आतां लाटम वर्से पंचायतीन पळयत जाल्यार कितकेशेच इलिगलिटीज चलता, कितकेशेच इलिगलिटीज चलता. आनी आमी एवरी टायम जे पंचायतीच्या दोळ्या फुड्यान चलता ते पंचायतीक दिसना. एक्चुअली ते पंच मेंबराचें काम हे पंचायतीचे फोर्टनायट मिटिंगेन हाडून तेजेर कितें तरी एक्शन घेवपाची, पूण पंचायतीक ते कित्याक काडना खातीर दिसना आमकां खबर ना. इतकें आसून आमी जेन्ना कितें पॉयंट आउट करता जावं कंप्लेन्स घालता तेचेर सुद्दां पंचायत कांयच सिरियसनेस दाखयना. अशीच एक रिसंटली एक गजाल घडली आमच्या गांवांत, एक थोडे जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चल्लेले तेचेर एक आमी आमच्या गांवांत एक कंप्लेंट घातली. कंप्लेंट घातली एज युजल तेंचे जे रुटीन प्रोसेस आसा तेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी तेका एक नोटीस काडली, स्टॉप ऑर्डर काडली, जालें काम काबार. स्टॉप ऑर्डर काडली आमी सरपंचाक रिक्वेस्ट केली की तुमी प्लीज एक कॉपी पुलीस डिपार्टमेंटाक माग करा म्हणून, कित्याक एवरी टायम आमी कडेन वचूंक शकना, कित्याक आर्ग्युमेंट जावपाक शकता, लॉ एंड ऑर्डर जावपाक शकता. सो पुलिसाक एक कॉपी करा म्हणून एकडे तेंच्यांनी पुलिसाक एक कॉपी केली. आतां लास्ट 4-5 दीस जाले आमी जे फॉलो अप करता, सरपंच थंय येता, तांकां स्टॉप म्हणटा, वयता, ते गेले काय परत स्टार्ट. म्हणजे आमकां काम धंदे सोडून थंय वयचें पडटा, थंय फक्त पळोवपाक कितें इलिगलिटीज चलता काय ना तें. सरपंच गेलो काय परत काम स्टार्ट, रातचे रातचे फातोडेर काम आयज थंय चालू आसा. काल आमी आमचो जो थंय वॉर्डाचो जो लोकल पंच आसा त्या तिका आमी थंय आपयली, तिका सांगली तशें अशें चल्लां तुका खबर आसा. ती उगी रावली, हय म्हणपाक लागली आपूण तुमच्या वांगडा येता. मागीर आमी सरपंचाक आपयलो आनी त्या टायमार थंय फूल स्विंग काम चालू आसलेलें, इलिगल सगळे कन्स्ट्रक्शनाचे इलिगल फूल स्विंग काम चालू आसलेलें. सो आमी सरपंचाकूय थंय आपयलो आनी सरपंचाक सांगलें की आतां तुमी कितें करता, तुजी आतां 3-4 फावटी तेंच्यांनी ऑर्डर डिसओबे केली, तूं तुवें स्टॉप ऑर्डर अशी काडला तेतून तेका तेंच्यांनी 7 दिसां टायम दिल्लो पंचायतीन की 7 दिसां भितर हेचेर तुमी तुमचो जर कितें परमिशन्स आसा जावं कितें आसा जाल्यार डॉक्युमेंट्स जाल्यार तुमी पंचायतीक सबमीट करचे. ते 7 दीस जावन गेले तरी सुद्दां तें काम फूल स्विंग चालू. हेतून इतकें प्रूफ जाता की सरपंचाचो खंय ना खंय तरी इन्वॉल्वमेंट आसा, जावं कितें तरी हेतून कितें तरी एका सरपंचाक कितें तरी पावर आसता अशें आमचें एक डायरेक्ट एलिगेशन आसा. जाल्यार सरपंचाची जेन्ना ऑर्डर डिसओबे जाता तेन्ना सरपंचानी एक्शन घेवपाक जाय under section 188 of IPC, हेणी एक एफआयआर रजिस्टर करपाक जाय आनी तेंचेर कंप्लेंट घालपाक जाय आसली. मागीर पुलीस कितें ते फुडें एक्शन घेवपाची. हे आमी ताका काल सांगलें, आतां कालच्यान तो आमकां सांगता आपूण कंप्लेंट करता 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 म्हणून करता. मागीर कालचो दीस सोंपलो, आयज ताका सांगलें, आयज म्हणपाक लागलो आपूण आयज करता, आपूण बिचोर वयता आनी आयज कंप्लेंट करता म्हणपाक लागलो पुलीस स्टेशनार, आयजूय करूंक ना. दनपारां परत ताका कॉल केलो आमी लंचा पयलीं, तेन्ना म्हणपाक लागलो आपूण एक मिटिंगेन आसा, आफ्टर मिटींग आपूण कंप्लेंट करता. ती मिटींग जाल्या उपरांत आतां लास्ट आमी ताका 3 मेरेन कॉल केलो, 3 मेरेन तो सरपंचाचो तो मोबायल स्विच ऑफ. सो हेचो मिनींग कितें, तूं कितें हेचेर इतकें प्रूफ जाता की हेतून खंय तरी कितें तरी आमकां तरी एक डावट येता की खंय ना खंय कितें करप्शन कितें तरी जाल्लें आसा म्हणून सरपंच एक्टीव हेचेर एक्शन घेवपाक फाटीं फुडें जाता. आनी आमकां दिसना की ऑर्डर डिसओबे जाला, सरपंच विलिंगली तांकां सांगता की तूं ऑर्डर आपली डिसओबे कर म्हणून, की गांवांक ते चुट्टेचो सोरोप म्हणटा तो दाखोवपाक हे तांकां लेटरां काडटा आनी एक्शन काय जायना हेचेर. सो मेन हेतून गजाल सांगपाची म्हटल्यार ही न्यू पंचायत बॉडी फॉर्म जावन हार्डली अराउंड 2.5-2.5 म्हयने जाला, 3 म्हयने अजून कंप्लीट जावंक ना. 3 म्हयन्या भितर लाटम वर्से पंचायतीचो सरपंच इतकी फ्रॉडुलंट एक्टिविटीज करता, सेक्रेटरीचो पावर हायजॅक करता, इतकी फटींगपणां करता फक्त 2.5 म्हयन्यान. आनी जर ह्या मनशा कडेन आमी जर फुडें आमचो गांव 5 वर्सां तरी सोंपयलो, हो गांवाची कितें पाड घातलो आमकां खबर ना. हो गांवा खातीर एक धोकादायक मनीस आसा, डेंजरस मनीस आसा. हो गांव आमचो सोंपयतलो, काबार करतलो. सो हांव तेंच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन, हायर ऑथॉरिटी कडेन मागता. आमी सगळ्यांक कॉपी करतले. ह्या सरपंचाक जाता इतल्या बेगीन डिस्क्वॉलिफाय करचो. आनी तसो तो सेक्रेटरी आसा जो बेश्टो आयज तरी बावलो कसो जावन बसलो आसा. पावर आपली फूल तो तेका काडून दिल्ली आसा तेणी. आतां तेंचे दोगांयचे मदीं कितें सेटिंग आतां आमकां खबर ना. हे सेक्रेटरीचेर आनी सरपंचाचेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय आनी आमचो जो लाटम आमची पंचायत आनी आमचो गांव आसा हो सांबाळून सांबाळून दवरपाक आमकां ह्या डिपार्टमेंटांनी आनी ह्या कन्सर्न ऑथॉरिटीजान आमकां हेल्प करपाक जाय. Thank you. तुवें कंप्लेन केल्या? कंप्लेन केल्या Director तुवें पंचायती बीडीओ किंवा complaint director of panchayat complain केल्या? रिगार्डिंग हेची? हय. हेची आमी सगळे व्हिडिओ कंटिन्युअस आमी हेचो हे घेत आसा फॉलो. पूण कंप्लेन, रिटर्न कंप्लेन दिल्या? हय, ऑलरेडी दिला आमी. पूण काय काय रिप्लाय? एक्शन ना. आता आमी तेका लागून आतां आमी हे सगळे हे करून एक फायल करून आमी in detail full complaint already draft केला. फाल्यां करून आमी इनवर्ड करतले. डायरेक्टर ऑफ पंचायत केला? डायरेक्टर पंचायती म्हणजे आमी ही ही कंप्लेंट अजून करूंक ना, पूण हे जे इलिगल एक्टिविटीज आसा, पंचायत एक्शन घेना म्हणून आमी ती कॉपी ताका केल्ली. ऑलरेडी आमी कंप्लेंट केला, सगळे कंप्लेनी केला पळय. केन्ना केल्ली? ही तेन्ना त्याच टायमार जेन्ना ही पंचायती केल्ली तेन्ना एक कॉपी ताका केल्ली. सेम कॉपी, सेपरेट करूंक ना ताका. म्हणजे एड्रेस आमी पंचायतीक केल्लो आनी कॉपी डायरेक्टर पंचायत, बीडीओ सगळ्यांक केल्ली आमी कॉपी. कितें रिप्लाय येयलो? आमी रिप्लाय तेंच्या कडल्यान तरी अजून काय. आतां फक्त आमकां डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान काल आमच्या भुरग्यांक लेटर येयला की तेणी आतां मामलेदारा कडल्यान तेचो 7 दिसां भितर हे मागला, कंप्लेन्स रिपोर्ट मागला. सो तेचेर अजून काय जावंक ना. पंचायती कडल्यान आमकां कांय हेल्प मेळना. डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन हांवें पर्सनली फोन केलो. डायरेक्टर ऑफ पंचायती ऑफिस पयलीं जी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचो वेबसायटीर नंबर आहा तो फोन लागना. दुसरो नंबर मेळ्ळो, तेचो कोण आन्सर करिना. एक लँडलायन नंबर म्हाका मेळ्ळो, तेचेर कोणी तरी कॉल केलो तेच्या स्टाफान. तेका हांवें सगळो मॅटर हो इन डिटेल एक्सप्लेन केलो, अशें जालां म्हणून. आपल्या मला फाल्यां मेरेन टायम घेवन इवनींग हांवें 4 आंक कितें कॉल केलो ताका, फाल्यां मेरेन 11 मेरेन टायम दी, आपूण एक्शन घेता. 11 जाली, 2 दीस जाले, काय एक्शन ना. नेक्स्ट डे फोन केलो, फोन घेयना परत. सो हे जे वेबसायटीर नंबर मेन्शन केला ते तुमी आन्सर करिना. तर आमी वचपाचें पळय एवरी टायम आमी काम म्हणजे सोडून तुमच्या पासून वचपाचें. जे आमी कितें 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 आमी फक्त इलिगलिटीज पॉयंट आउट करता, जे एक्चुअली पंचायतीचें काम. आनी हे जे हे इलिगलिटीज चल्ला हे आमच्या पंचायतीच्या दोळ्या फुड्यान एक 100-200 मिटर आहा पंचायतीच्या. कसलें इलिगल काम तें? आता ते थंय इलिगल इलिगल कन्स्ट्रक्शना चल्ला आणि कितें खूब कितें कितें चल्लां. आतां हे मेन म्हणजे आतां सपोर्ट करता म्हणून हेतूच कळटा की जेन्ना आमी हे मिनिट्स घेता, मागले मिनिट्स घेता, आमी जेन्ना रेजोल्युशन घेता मायग्रंट सब दिवपाचें ना म्हणून, तुमी हांगा मुस्लीम म्हणून बरयता. सो हेतूनच प्रूफ जाता की हेंचें कितें तरी आनी कितें इंटेन्शन आसा अशें. सरपंचाचें नांव पद्माकर मरे आणि सेक्रेटरी संजय परब. तुम्ही जेन्ना ते लेटर तुमकां दिलें म्हणटा न्हू परमिशना खातीर. Fortnight meeting. In camera म्हटलें न्हू. इन कॅमेरा म्हटल्यार प्रायवेट मिटींग मरे, तेंच्याच मेंबरा भितर. तेजें डेफिनेशन तशें जाता, तेंच्याच मेंबरा भितर. रिकॉर्डिंग is not. ना, इन कॅमेरा म्हणजे तेचें कितें आसता, फक्त फोर्टनायट मिटिंगेक आमकां तो उलोवपाक रायट आसता. तूं you can only observe. नाजाल्यार तेंचे ऑप्शन कितें, तूं फूल ते रिकॉर्ड करून एज अ पार्ट ऑफ मिनिट्स तेंचे दिवपाक जाय, प्रोड्यूस करपाक जाय. सो एज पर that. पण तेंच्यांनी तुका रिजन दिला पळय इन कॅमेरा मिटींग. इन कॅमेरा मिटींग म्हटल्यार तेंचेच भितर मिटींग आनी पब्लिकाक एलाव ना. हय, आमी आमी वचूंक ना म्हणजे आमकां तेणी ऑलरेडी काडले लेटर न्ही. पूण आमी तेचे हे मागले, मिनिट्स मागले. ते तुमी जे इन कॅमेरा म्हणटा ते मिनिट्स मागले आमकां म्हाका दिले. दिसता ते रिकॉर्डूय करूंक मेळना. तुमी रुल्स काडून पळय. ना, ती पब्लिकाक जे ग्रामस्थ आसता तांकां ऑब्जर्व करपाक जाता पूण या. इन कॅमेरा म्हणल्यार ते रिकॉर्ड करूंक मेळना. Actually कितें आसता, फोर्टनायट मिटींग आसता. एवरी फोर्टनायट मिटींग जे 10 मेंबर नाल्यार 11 मेंबर कितें आसा पळय तेंच्या भितर ऑलरेडी ती प्रायवेट मिटींग म्हणजे मिटींग आसता, गांवचे कितें इश्यूज आसता ते. मात एक रूल आसा, rule 10, Goa Panchayat meeting rules 1996. तो कितें म्हणटा, meeting to be open to public. Every meeting of the panchayat shall be open to public. Simple आसा. आनी फुडें मागीर काही प्रोविजन आसा, unless the panchayat आनी unanimously decide, enquiry before or deliberation of the panchayat shall be held in camera. म्हणजे तुका दिसता तर एक कितें इश्यू आहा, एक एनओसी आसा, झगडी जावंक शकता जाल्यार तूं त्या पब्लिकेक तूं बसला पण तुका भायर हाडून तो तो इन कॅमेरा तुका व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करूंक शकता. तसो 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 प्रोविजन आसा. पण हेजो मिनींग येना ती व्हिडिओ पब्लिकेक दुसरें अलावड ना. डायरेक्ट सेक्शन आहा, हेडिंगूय सेक्शन तशें आहा की रुलाचे सेक्शन हेडिंग आहा की meeting to be open to the public every fortnight meeting. 15-15 दिसांनी तेजो तेजो सेक्शन डिफरंट आसा, तेजें प्रोविजन डिफरंट आसा. हो रूल इंट्रोड्यूसूच केला कित्याक लोकांक हे मिटिंगेक पार्टिसिपेट जावपाक मेळटा म्हणून. ताका डिनाय करूंक शकना पंचायत, नाजाल्यार डिसअलाव करूंक शकना. हे सिंपल रूल आसा, rule 10 of Goa Panchayat meeting rule 1996. आतां जशें अनुशान सांगलें, हे जे फ्रॉड जाल्ले आसा अशें कितलेश्याच पंचायतींनी हे जावपाक शकता. आनी जालां आसतलें. कितलेशेच लोक पंचायत दिता ते लेटर घेता, घरा वयता आनी आपलें काम जायना म्हणून निराश जावन बसता. पूण जेन्ना आमी भितर जर तुमी डिटेल्स वचत वचत जाल्यार तुमकां कळटा की हें लेटर तुमकां जें दिलां तें फ्रॉडलंट वेन दिलां, तें बेश्टें दिल्लें आसा, थंयसर मिटींग सांगना. सो हें सगळें हे तीन जे आयज रस्ते तीन जे डिफरंट पार्ट्स आयज अनिशान सांगला, म्हणजे पयल्या हितून ते हेचे फटयतात तुका, आमचे मिनिट्स ऑफ मिटींग कशें हे करतात, एडिट करतात, व्हायटनर लायतात, तुका एक दिता, थंय एक दिता, व्हिडियोन धाडीत ना. सेकंड हितून मिनिट्स ऑफ फोर्टनायट मिटींगेक कशें बसपाक जाय आनी बसोन तुका दिना, कसो तुजो रायट आसा पळय तेच्या पासून तुका डिप्रायव करता, तुका हाडयता. तिसऱ्या हितून तो कसो सरपंच आनी सेक्रेटरी मेळोन एकामेकाचे स्टॅम्प यूज करता, सेक्रेटरीचो स्टॅम्प सायन सरपंचाची. सो हें जें आसा पळय, हें जें कांड आसा, हें जें कितें आयज तेंच्यान स्कॅम, हें इतल्याकूच न्हू हें. आनी आतां आमी जर भितर आतां ऑलरेडी अनिशान बीन डॉक्युमेंट्स मागलेले आसा, लास्ट 5 वर्सांचे सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन आमी एनलायज करतले, पळयतले की हेच्याय पयलीं ह्या सेक्रेटरीन अशें केलां आनी हेच्या पयलीं हो सेक्रेटरी ज्या जाग्याचेर आसलो त्या जाग्याचेर आमी आरटीआय घालतले, पळयतले की ते पंचायतीन तेणी सिमिलर वेन आपलो स्टॅम्प काडून सरपंचाक दिला काय कोणाच्या सांगण्या वयल्यान दिला. हितून एमएलए इन्वॉल्व आसा, मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा, सरपंच इन्वॉल्व आसा काय तो आपल्या खोशयेन दिता, हें कितें आहा पळय हें आमकां पळोवपाक जाय. ह्या हेच्या वयल्यान आमी डायरेक्ट जसो सीएम सांगता की आमी गोंयकार कंप्लेंट घालिना, तेंच्या कंप्लेंट्स येयना, हेची कंप्लेंट सीएमाय कडेन वयतली, चीफ सेक्रेटरी कडेन वयतली, डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन वयतली, मिनिस्टर ऑफ पंचायती कडेन वयतले आनी विजिलन्स डिपार्टमेंटांनी वयतली. आमकां पळोवपाक जाय की हो जो सरकार आपणाक क्लीन नॉन करप्ट म्हणटा आनी हो जो सरकार म्हणटा लोक कंप्लेंट करिना म्हणून आमी आतां ही कंप्लेंट घालता, ह्या कंप्लेनीचेर तुमी कितें एक्शन घेतले हें आमकां पळोवपाक जाय. आनी इतलीच वॉर्निंग आमी दिवपाक सोदता सगळ्या सरपंचांक, सगळ्या सेक्रेटरींक की तुमी भरपूर टायम जाले लोकांक पिशान काडटात आनी पिशान काडीत आसा. भितर थोडे सेक्रेटरी बरे आसतले, थोडे सरपंच बरे आसतले, ते सोडून जे कोण लोकां वांगडा खेळटात, लोकांक फटयतात, असली फ्रॉड्युलंट वेज यूज करतात, तांकां सगळ्यांक सांगता की आरजीची टिम्स आसा, पंचायत रेव्होल्युशन जी आमी पंचायत क्रांती केल्या ती चालू केल्ली आनी आमी कोणाक सोडपाचे ना, प्रत्येकाचेर कंप्लेंट घालपाक जाय, आरटीआय घालपाक जाय, ते आमच्या सायडीच्यान आमी घालतले. Thank you. हय. फाटीं तुमचे तुज्यान जे आपा मदीं जे फायट्स जाले ट्विटरा वयल्यान, तेजेर एक अमीत पालेकरान हें केलें की तूं नॅशनल हेंकां हेड्सांक मेळटा, हें करता, तेंच्या भशेन भाशणां केली म्हणून तूं ठाकरे जावंक शकना अशें तेणें वक्तव्य केलें. तुका कितें म्हणपाक? हो ठाकरे म्हाका जावपाचोच ना आनी म्हाका कोणूच जावपाचो ना. आमची आयडेंटिटी आसा, हांव एज अ मनोज परब नाजाल्यार एज अ आरजी लिडर नाजाल्यार आमची जी आरजी आसा तेजी आयडेंटिटी तशीच उरतली. It's unique. आमी आमचो जो मॉडल आसा आयज आमी तेंच्या वांगडा शेअर करता. आयज ते जेन्ना आमी आमची तेंच्या वांगडा मिटींग जाली तेन्ना ते शॉक जाले आयकोन की विदावट फंड्स नाजाल्यार इतले विदावट मायक्रो फंड्स आमी येदे व्हडले इलेक्शन कंटेस्ट केले कशें, 92,000 वोट्स घेतली कशें आनी आमदार निवडून हाडलो कसो, ह्या आयच्या 2022 ह्या सालान जाले हो चमत्कार केलो कसो हे ते अंडरस्टँड करून घेतात. सो अमीत पालेकर इतलेंच सांगपाक सोदता की पयलीं तेणी आपले गोंय साल्वार करच्या पयलीं जो जो हेका बसलेलो आतां अनशनाक बसलेलो हंगर स्ट्रायकाक, ते स्ट्रक्चरूय तशेंच आहा, ते स्ट्रक्चर अजून मोडोंक ना. तेणी सांगलेले गोंयांत जी लूट जाता हें जाता तेच्या अगेन्स्ट आपूण बसला म्हणून, तो लुटूय चालू आसा, करप्शनूय चालू आसा, हे कांयच तेणी बंद जाल्लें ना. सो हांव तेज्या कडेन इतलेंच मागता, एक गोंयकार म्हणून मागता की तेणी परते आझाद मैदानाचेर येवन अनशनाचेर वचचें, आमरण उपोशण करचें, गोंयची लूट बंद जावपाक, ते स्ट्रक्चर डेमोलिश जावपाक, करप्शन बंद जावपाक. आनी आमी एज अ आरजी आमी अश्युअर करता तो जितले दीस बसतलो ते दीस सकाळ ते सांज आमचो भुरगो एकटो कोण ना कोण तरी तेच्या वांगडा थंय उपाशी आझाद मैदानाचेर 100% बसतलो. म्हणून तुजो पॉयंट क्लियर आसलो. जेन्ना तूं गोंयकार गोंयकार म्हणटा तेन्ना तूं महाराष्ट्राच्या हेडां कडेन कित्याक वयता? गोंयकारान गोंयान पार्टी नाका म्हणटा तरी गोंयांत जे रिजनल पार्टी आसा तेंच्यांनी कितली वर्सां एमजीपी केन्नाच्यान ना, गोवा फॉरवर्ड जाल्या ते कितली वर्सां आनी बाकी हे दोन तर मेन रिजनल पार्टी, ह्या दोन रिजनल पार्टीन गोंयचें केलां कितें हें सगळ्यांक खबर आहा. ह्या दोन पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर आयज कितें गोंया खातीर पॉलिसी करता आनी कितें ते करता, कितें डिस्ट्रक्शन करता हें सगळ्यांक खबर आहा. सो आमकां तेंच्या कडल्यान शिकपाचें काय अशें दिसोंक ना आनी आमी शिकचेंय बी ना. आमी जे नॅशनल लेवलाचेर सांगता की आमी गोंयकार गोंयकार म्हणून आमी तरी दुसऱ्या लिडरांक वचून मेळटा, तुमी गोवा फॉर गोवन्स म्हणून तुमी देगलीची पार्टी गोंयांत हाडटा, हो एक व्हडलो जोक आसा. सो अमीत पालेकर म्हाका दिसना, हांव तेकाय विकतात आनी चल्ले, आपलो पोटलो घेतलो ताटलो गेले. सो अमीत पालेकराचेर भरपूर कितें येवपाचें आमचें, तेजे फायली रेडी जातात. सो जेन्ना टायम येतलो पळय तेन्ना ते फायली ओपन जातले, तुमच्या फुड्यानूच जातले. So till then Amit Palekar chill. कसले फायले त्यो? आसतले भरपूर फायली आसा. सो ते फायली कितें आहा पळय ते काम करप, एकठांय करप चालू जाल्लें आसा. भरपूरशे लोकूय आमकां अप्रोच जायत आसा. आयज सुद्दां सकाळी फोन येयला, एक फायल तेजी आहा रेडी जाल्ली आहा म्हणून. सो येवन पळय. सो ती पळयतले भितर कितें फॅक्ट आसा, कितें मॅटर आसा तें पळोवन तेच्या फुडें आमी रायट टायम जेन्ना येतलो तेन्ना. आनी सेकंडली अमीत पालेकरान म्हाका म्हटलें हांव फटींग मनीस आनी हांव वायट लाय होक्स आनी कितें कितें भरपूरशे शब्द यूज केले आपूण क्रिमिनल बॅकग्रावंड आनी मादी गोवर. हांव ताका इतलेंच सांगता की जेन्ना हांव तुज्या लिडराक अरविंद केजरीवालाक जेन्ना दिल्ली मेळ्ळो तेन्ना तुज्याच लिडरान म्हाका ऑफर केली आम आदमी पार्टी टेक ओवर कर म्हणून. तुज्या लिडरान म्हाका सांगलेलें तुका जाय ते चेंजीस आम आदमी पार्टीन कर म्हणून. आनी तुज्या लिडरान म्हाकाच सांगलेलें की गोंयचो 2022 आम आदमी पार्टीचो सीएम कॅन्डिडेट तूं जा म्हणून. तेका जाय तेणी अरविंद केजरीवालाक पयलीं विचारचें, तुमच्या कडेन प्रेस कॉन्फरन्स घेवची ना जाल्यार तेणी सांगपाचें म्हाका इतलेंच सांगपाचें प्रेस कॉन्फरन्स घे की हांवें कितें सांगलां पळय तें प्रूव कर म्हणून. हांव तें प्रूव करता आनी हांवें जर प्रूव केलें जाल्यार कोण फटींग हो त्या टायमाचेर प्रूव जातलो 100%. आनी सीएमान आतां एनाउन्समेंट केला की जॉब्स जे मेळटले ते स्टाफ सिलेक्शन कमिटीच्यान मेळटले. हय, लास्ट टायमूच थंयच जालें 2019 आमी तेंच सांगलेलें, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलेलें. तेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना इलेक्शनाक ऑलरेडी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन काडून न्यू अमेंडमेंट हाडलो आनी आमदार आनी मिनिस्टर आहा ते जॉब विकपाक लागले. सिमिलर वे आतां भुरगे फक्त तांकां त्रास करता म्हणून तांकां थंड करपाक स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे गजाली चालू आसा. ताका रुल्स ना, अजून फ्रेम जावंक ना, लॉज काय जावंक ना, हेच्या नांवान तो सांगता स्टाफ सिलेक्शन कमिशन दितले म्हणून. अजून हें सगळीं फकाणां. जशें तेणी सांगलेलें 1 नोव्हेंबराचेर एकूय खड्डो रस्त्यार दिसचो ना तसो तो स्टाफ सिलेक्शनूय म्हाका दिसता 2027 इलेक्शना कडेन तुमकां दिसना. जाल्यार एक आसा की तुमी सद्या उलयता करप्शन करप्शन, तुमच्या थंयसर सीबीआयन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली जाल्यार 5 वर्सां कोणेच तेंकां फायल करूंक ना करप्शन. आतां विजिलन्स डिपार्टमेंटान ऑलरेडी सेंट्रलायज विजिलन्स डिपार्टमेंटान ऑलरेडी कितलेशेच फायली पडलेले आहा. It doesn't matter की आमी सीबीआय कंप्लेंट करता काय विजिलन्स. आमकां गोंयांत जेन्ना आमी सीबीआय विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन वयता तेन्ना ते विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन जितले फायली आहा तो सीएम काडून तो सीबीआय कित्याक दिना? आमीच लोकांनी सीबीआय कडेन कित्याक वचपाक जाय? लोक विजिलन्सा कडेन येयला, तुज्या डिपार्टमेंटाक स्टेट डिपार्टमेंटा कडेन येयला, ते स्टेट डिपार्टमेंटाक काडून सीबीआयक दिवपाक जाय. व्हेरी सिंपल, ऑटोमॅटीक जातलें. आनी तो एक आमकां एसपीचें हें येयलें स्टेटमेंट येयलें की कोण गोंयांत कोण कोण आयज इतले प्रॉपर्टीज करता, हें करता. आमी कित्याक सांगपाक जाय? आयज गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कितें करता, आयज IT हें कितें करता? म्हणजे तुमकां कोणाक तरी पार्टेन घेवपाक जाय तेन्ना ईडी रेड पडटली, तेन्ना IT red पडटली, नाजाल्यार पडची ना. हें सगळें सरकारान करपाक जाय आनी सरकारान तें केल्यारूच खंय ना खंय तेजो पिलर जातलो. बरोबर.